ना अजून काय बॉडी दिसोंक ना. सो आम्ही सकाळी वॉकिंग करत असताना असं सायटीचेर सकयल गेल्ले, थंयसरय दिसोंक ना. सो आता त्यांची बोटिंग बिटिंग ते येयले, ते आता ते सकयल रावन व्हेरिफिकेशन करतले. पळोवया न्हू, चॅक करया, कित्याक अजून इतके एक्चुअली बॉडी फ्लोटींग जावंक जाय आसली. सर आमी आतां अशें आयकोन येयला हांगासर आमकां की खूब अशे इन्सिडंट हांगासर अशे घडलेले आसात. कित्याक अशी इन्फॉर्मेशन मेळटा की 1999 सालान सुद्दां असोच एक यूथ भुरगो हय, तो गरयतालो. ओके. तो आमचोच हांगाचो रेजिडेंट. सो तो मातसो फ्लोटींग जाल्लो. येस. सो जो कन्वर्ट आसा हो खूब अरुंद आमकां दिसण्याक येता. सो हेचेर इन फ्युचर कशा तरेन पळयतले? ना, कन्वर्ट आमचो MLA आहा तेणी घेतला सजमाला न्हू. हे तिनूय क्रॅक घेतल्या तेणी. सो तेका हायट घेवपाक आनी तेका रुनाय करपाक. सो एक्चुअली कन्वर्टाचें हें कांय प्रॉब्लम ना. सो तो खंय तरी तेजो टायम कितें तरी वायट येयलो आनी तो फ्लिक जावन पडलो. सो आतां आय डोंट नो एक्झॅक्ट कितें जालें आनी कितें ना पळय तें, कित्याक आमी सायटीर नासले न्हू. सो आमकां म्हायती मेळना फुडें इमिडिएटली आमी हांगर सायटीर येयले. आनी तेज्या उपरांत मागीर सगळे फायर फोर्स 108 मागीर पुलीस स्टेशन ते बरें एक्टीव फास्ट, इतकें आमी सांगूं शकता तुमकां. पूण आतां ती बॉडी मेळना, आजुनूय फ्लोटींग जायना म्हणून सरप्रायज कहें दिसता. सो एग्जॅक्ट कितें जालें इन्सिडंट तो? ना, पूण तो भुरगो खंय असो गेल्लो, स्पिडीन गेल्लो आनी परतून स्पिडीन येयलो. आनी ह्या टायमार हांगा पावता म्हणसर तो एकटो कोण तरी ती ही आहा वेस्पा, तिजेर डॅश मारला आनी तो पडलो. आतां बारीक पळोवंक अशें जाल्यार ती हें चड डीप ना. सो मनीस देंवलो जाल्यार तुका इतकें उदीक जातलें. इतकें कित्याक हांगर सगळे लोक आमचे रेजिडेंट हांगर खुबे काडटा. सो डीप ना हें. आनी हांगर विसर्जन खाली हांगरूच ते इतकं प्लेसाक मातशें डीप आहा. आनी तेन्ना एक 4 वर्सां पयलीं आमी हांगर मातशें उसपाल्लें तें इतकें. पूण आतां तो कांयच सजमाना. तो आजुनूय कित्याक कोण सायडीचेर दिसना पळय तो. कित्याक फ्लोटींग जावन आमी सकाळीं वॉकिंग करता आसतना पळयल्लें, पूण आजून खंय दिसना बॉडी. खंय दिसना सद्या ना. ड्रोन घालून एक्चुअली व्हेरीफाय करपाक जाय तेंच्यांनी. सो ऑन सायट ते मदीं बीन खंय आसा जाल्यार. नांव बी कितें कळ्ळा? नांव कितें तेजें? आकाश विश्वकर्मा. सो तो 6 म्हयने जाले हांगर कोणागेर तेंगेरूच आसलो तो ड्रायव्हर म्हणून काम करतालो.